सवारी पूल बांधलो, आम्ही मांडवी पूल बांधलो, आम्ही टुरिझमाचो आग्वाद जेल म्युझियम बांधलो. काही लोकांक आपल्या काळात काही पार्टींक असल्या पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक येवंक ना आणि तेंच्यांनी केन्ना हो तयार करूंक ना म्हणून बरेचशे फावटी तांच्या पोटान जाळ पडल्या. म्हणून जेन्ना सरकारी जागेक अशा पद्दतीचो केंद्र सरकार पयशे दिता, तेंच्या केंद्र सरकार तेंचे डबल इंजीन आसतना कांयच दिवंक नासलें. तेंच्यांनी खंयचोय प्रोजेक्ट दाखोवचो, अरे आमकां केंद्र सरकारात हे पयशे दिल्या, सरकारी जागा एक्वायर्ड केल्या, एक्वायर्ड करतना कोणी विरोध करूंक ना आणि हे सगळें करता आसतना आमी सगळो प्रोसिजर कंप्लीट केला आणि युनिटी मॉल वीच इज फुल्ली फंडेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगासर बांदता आणि तो कोणा खातीर बांदता तर तो गोंयकारां खातीर बांदता. पयली गजाल आमी लक्षांत दवरपाक जाय, युनिटी मॉलांतलो एक फ्लोर हो दिस इज कंप्लिटली डेडिकेटेड फॉर द सेल्फ हेल्प ग्रुप्स एंड द लोकल वुमन्स, लोकल एंटरप्रिनर्स हांच्या खातीर आसतलो. आतां तो प्रोजेक्ट पणजेक तेकोन खंयच्या तरी तेकोन आसूंक जाय म्हणून जो आमी गव्हर्मेंटाक म्हाका दिसता 8-10 वर्सां पयलीं एक्वायर्ड केल्ली लँड त्या लँडांत बांदता. दुसरी गजाल हातूंत बायोडायवर्सिटीचे क्लियरन्स म्हण, तितूंतल्यान एनवायरमेंटाचे क्लियरन्स म्हण, तितूंतल्यान बाकी सगळी जितकी क्लियरन्स घेवपाक जाय तितकी सगळी क्लियरन्स घेतल्या. ताज्या उपरांत आमी ताजें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेतला, सगळी एप्रुवल घेतला आनी हो प्रोजेक्ट बांदता. म्हणून कोण आनी कित्याक आडयता हें म्हाका कळना. काही पॉलिटिकल पार्टी आतां फक्त निमित्त जाय म्हणल्या उपरांत ते आपले मारता उडयो आनी व्हडली व्हडली भाशणां करता. ही व्हडली भाशणां इतक्याच खातीर करतात तांकां गोंयांत अशा पद्दतीचे येदे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाल्लें नाका. तांच्यांनी येदे व्हडलें तयार पयलीं तेंच्यांनी स्वताच्या हितून केन्ना करूंक ना आनी तांकां तयार जाता पयलीं तें तेंच्यांनी पळोवन उजो अशें म्हाका दिसता. कारण युनिटी मॉल सारकिल्या प्रोजेक्टाक, प्रशासन स्तंभ सारकिल्या प्रोजेक्टाक आज आमी पळयता की जें 50 वर्सां पयलीं केल्लो जुंता हावस आज डेलिमिटेड कंडिशनान आसा. आमकां शिफ्ट करपाक जाय आणि ते आमी त्या जाग्यार आमी व्हडलो प्रशासन स्तंभ बांदता, बऱ्यांतलो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता. ओके, तो जर हेका विरोध करपाक लागले जाल्यार ते कित्याक सपोर्ट करतले कळना. अरे गोंय जेन्ना आमी म्हणटा उदरगतीच्या वाटेक वयता तेन्ना वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवप हें आमचें काम आसा सरकार म्हणून. त्या खातीर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, विरोधकांक न्ही, ते राजकारण करीत रावतले, तांकां संवय जाल्ली राजकारण करपाचें. आंदोलन करतल्यांक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, आमी कोणाचोच तुमचो जागो आडोवंक ना. तुमचो जर प्रॉब्लेम आसत तुमी पर्सनली म्हाजे कडेन येवन ह्या विशयाचेर डिस्कस करचें. म्हाका कोणाच्योच भावना दुखोवपाच्यो ना आनी इट इज आय ऑलवेज वेलकम. हांव म्हणलें थंयसले जे लोकल स्थानीक आसात पळय न्ही तांकां सांगता तुमी येवचे आनी म्हाजे कडेन हेजेर डिस्कशन्स करचे की विरोध कित्याक तो लेख आहा पळय ते तेंचे हे जाता म्हणटा एकदा सांगता जे लेक आहा पळय न्ही हे आमच्या बायोडायवर्सिटीन मॅप केला तें आमी तें पाड करूंक शकना. हाज्या पयलीं खंयच्या सरकारांतले पळय न्ही तेणी बायोडायवर्सिटी नांवाचो प्रकार तांकां खबरूच नासलो, बायोडायवर्सिटीन आयडेंटिफाय करूंक नासलें. म्हज्या सरकारान तेच लेक हें बायोडायवर्सिटी लेक म्हणून आयडेंटिफाय केला. तें म्हाजें सरकार बुडोवन उडोवचें ना. हेंच्यांनी हेज्या पयलीं कितली नश्ट करून उडयल्या पळय न्ही ती तांकां विचार. तोयार लेक जो म्हणटा पळय चिंबलचो न्ही, इट इज आयडेंटिफायड बाय माय बायोडायवर्सिटी बोर्ड आनी तें प्रिजर्व करपाचें काम म्हजेंच सरकार करतलें. कोणी जरी कितें सांगलें आसत न्ही जाल्यार बेश्टे लोकांच्या भुलथापाक बळी पडचें न्ही. स्थानिकांनी म्हाजे कडेन येवन डिस्कशन करचें. म्हजी तयारी ह्या विशयाचेर. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.